सगल्यांक माय मोगाचो उनवणी देवकार नमस्कार. आमी सद्याक स सॅमी तावारीस हाच्या तियात्रा खातीर तियात्र घेवन लंडन वचपा खातीर दाबोली एअरपोर्टाचेर पावलेले आसात. तियात्राचें नांव जावन आसा तुमीच म्हाका सांगात. ती बऱ्यांतलो बरो तियात्र गोंयभर गाजला आनी बरो तियात्र म्हणून वखाणला. हो तियात्र आमी घेवन लंडनच्या शहरान वेतात आनी लंडनच्या शहरान हो तियात्र जातलो. सुरू जाता 31 तारखेतान. 31 तारखेर दोन शो तुमकां पळोवंक मेळटात सावथ हॉल फेदरस्टोन स्कुलान दनपारच्या 2:30 आनी सांजेच्या 6:30 वाजता. स सॅमी तावारीसाचो तुमीच म्हाका सांगा. तसोच 22 तारखेर आमचो शो जातलो रेडिंग सांजेच्या 6 वरांचेर. आनी होच शो तुमीच म्हाका सांगात सॅमी ताबारीचो सुपरहीट तियात्र पळोवंक मेळटा 27 तारखेक वेम्बली सदबरी हॉलान सुरू जावन सांजेच्या 6 वरांचेर. तसोच 28 तारखेर सावथ हॉलान फेदरस्टोन जातलो 2 वरांचेर. अरे फ्रँकी, आणि सांजेच्या 6 वरांचेर आसा तो. हा, दोन शो. दोन शो ते हा. आनी तशेंच हे सगळे शो जाल्या उपरांत स्विंडनच्या लोकांक एक बरी संदी पडोवंक 29 तारखेर, ऑक्टोबराच्या 29 तारखेर दोन शो डिनरी हॉलान हे परी दनपारच्या 12 वरांचेर आनी सांजेच्या 5 वरांचेर स्विंडन जातले दोन शो डिनरी हॉलान. आगो आतू, आमगे म्युझिशियन खंय आहाय? शिना तूं नको. हे फर्स्ट फ्लायटाचेर किंग नॉर्मन आनी शॅनन ऑलरेडी केले. बरें मगो. अरे जाणटेल्या सॅली, तूं एकलो कॉमेडी करतलो आनी नेणटे आहाय ते कॉमेडियन खंय आयले आमगे? ए नेणटेले, नेणटे आहाय ते काय पयर मुखार जालो आहाय कॉमेडियन. रिश्टन आहा थिंगा, रिचर्ड गेलो आहाय थिंगा, सगळी मांडावळी करपाक. आमी तीग जाणां कॉमेडी करपा नाय. आनी? ते बाद तिंगा एक चेडो आहा कॉमेडी करपाक पयली पार्टी चोय. हांव नांव सांगना. तियात्रा ये आनी तियात्र चोय आनी कोण चेडूं कॉमेडी करता तें पयली चोय. हय, ये. ह्या आदी म्हज्या पांचूय तियात्रांक तुमी म्हाका जाय तो मोग आनी तेंको दिला. तेच भाशेन ह्योय फावटी तुमी म्हाका तोच मोग आनी तेंको दितले म्हणून आशा बाळगिता आनी आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं. आनी ह्या आमच्या तियात्राचें नांव जावन आसा तुमीच म्हाका सांगा.